नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक स्नेह सुताराचो येवकार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. एसिड विक्री नियंत्रीत दवरपाक वीख बाळगप आनी विक्री कायदे 2013 अंमलबजावणी जिल्लोधिकारी मिहीर वर्धनान दिल्या म्हायती. मनोरा रायते नव्या रस्त्यार जाल्ले ह्या भिरांकूळ दुचाकी अपघातांत 2 जण आत्ताक सोंपले. आनी बशीचो टॅक्स वाडयिल्ल्यान बशीकार चाळवले. आदलोच टॅक्स दवरपाची मडगांव फाट्याचे बस धनी संघटनेची मागणी. आनी आतां खबराचित्र विस्तारान. देशांत जावपी एसिड हल्ल्याचे फाटभुंयेर सुप्रीम कोर्टा मुखार आशिल्ल्या 3 मुद्द्याचेर कोर्टान निर्णय दिलो. तातूंत एसिड विक्री नियंत्रीत दवरपाक वीख बाळगप आनी विक्री कायदे 2013 अंमलबजावणी केल्या. हे नेम भारत सरकारान तयार केल्यात आनी ज्या राज्यांनी एसिड हल्ल्याचेर कसलेच नेम ना त्या राज्यांनी हे नेम पाळचे पडटले अशी माहिती उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी मिहीर वर्धन हांणी दिल्या. तशेंच ज्या लोकांचेर एसिड हल्लो जाला तांकां लुकसाण भरपाय दिवची तशेंच तांचेर उपाय आनी तांची कुयदाद घेवची अशी तजवीजूय कोर्टान केल्या अशें तांणी फुडें सांगलां. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. Acid attacks happening in the country, and this is a writ petition number 129 of 2006. Now in this Supreme Court case, the Honorable Supreme Court was dealing with 3 important issues. They wanted measures for proper treatment, care and rehabilitation of victims of acid attack. And third one was compensation payable to the acid victims. These are 3 issues that they were tackling, and in this regard the Supreme Court has issued certain directions. Number 1 is, as far as the regulation of the sale of acid is concerned, they wanted certain rules to be framed. Therefore, the Poison Possession and Sales Rules 2013, I repeat, Poisons Possession and Sale Rules 2013, it has been drafted by the Government of India and it is a model rule. So the Supreme Court now has ordered that these rules they should be adopted by all the states where no such rules already exist regarding regulation of acid sale. And if the states are not having any rules and they need to adopt this, now to adopt this rule again, it will take some time. That is, the state government has to go through this state assembly and make rules and laws to even adopt this. So pending that, that's going to be a long-term issue. So pending that, there are certain directives issued to the state governments to be implemented. Now these are the directives issued by the Supreme Court. I am just circulating this to all of you. मनोरा राय ह्या सुवातेर बरेच अपघात वाडपाक लागल्यात. शुक्रारा फातोडेर हांगासर अपघात जालो. मनोरा राय ते नव्या रस्त्यार जाल्ले ह्या भिरांकूळ दुचाकी अपघातांत 2 जण आत्ताक सोंपले जाल्यार एकलो जखमी जाला. झाडाक गाडयेचो जबरदस्त धपको बशिल्ल्यान हो अपघात जाला. हे तांची गाडी पळयल्यार दिसून येता. हातूंत कुट्टाळचे पंच जोज मिकिस्ता आनी निकलाव फर्नांडीस हांकां जाग्यारूच मरण आयले. जखमी जाल्ल्याचेर हॉस्पिसियोत उपचार चलतात. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. सरकारान बशीचो टॅक्स वाडयिल्ल्यान बशीकार बरेच चाळवल्यात. मायनिंग बंदीक लागून पयलींच बशी लुकसाणेन चलता आनी तातूंत करून सरकारान कदंबा बशीचेर 5 सवलत येवजण चालीक लायिल्ल्यान बसकारांक बरेच लुकसाण सोंसचें पडटा अशें तांचें म्हणणें आसा. बशीकारांनी केल्ले मागणी प्रमाण सरकारान आदलो टॅक्स दवरचो अशी मागणी मडगांव फाट्याचे गोंय रस्तो बस धनी संघटनेन केल्या. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. इमिजिएटली आम्ही त्याचे ऑब्जेक्शन दिले की आमच्या टॅक्स वाडयलो तो इमिजिएटली तसो आतां तो दवरचो म्हणून. पण त्यांनी तो ऑलरेडी ऑर्डर काढली आणि ते सांगले की गव्हर्नरा धाडटा तेन्ना पळय तुम्ही त्याच्या आतां तोच भरात म्हणून. आणि आम्ही त्या बाबतीत त्यांचे सगळे ते म्हणजे जजियसाचेर आमी रावले की ओके म्हणून की तो आमकां आतां तो दवरचो म्हणून. आणि आतां तो दवरून तेणी आमकां म्हणजे अप टू सप्टेंबर लेवन तेणी आमकां घेतलो. आणि सडनली आतां पळय तेणी नवी ऑर्डर काडली की
जो पळय 100 रुपये केला तो 100 रुपये सॉरी 50 रुपये केला तो आमकां 40 रुपये करून भरचो म्हणून इतकरी ऑर्डर काडली. सेम आमी एका ट्युरिस्टाक तशेंच केला, ताणी 100 आशिल्लो तो 75 केला. तर आमी त्या बाबतींत ताका सांगलें की आमच्यान भरपाक जायना आनीक तो बोल्ला तुम्ही म्हणल्यार तुमकां फायन पडटलें म्हणपाक लागलो. 25% तुमी ते फायन फारीक करूच पडटलें. आमच्या ऑपरेटरान बाय फोर्स त्या भिले आनी ताणी तो 40 रुपये केला तो भरलो. आमी आतां इमिजिएटली तांकां ऑर्डर दिल्या की आमी दुसरी ती नोटीस दिल्या की आमच्यान तो भरपाक जायना म्हणून तो आसा तोच दवरचो 30 रुपया आसा तो दवरचो. तेजेरूच आमी हॅपी म्हणून कित्याक आज कशें जालें की मायनींग इफेक्ट जावन टोटल गोंयांत आमकां सगळ्याक इफेक्ट जाला. जे पास सिस्टम ज्यो गोवोरमेंटान केल्या ती ताजेरय आमकां इफेक्ट जाला. नवी कदंबाचे नवे रूट चालू जाला ताजेरय आमकां इफेक्ट जाला. आमकां मेन अशें आमकां अशें जाता की आतां आमी आमचें एक एसोसिएशन आमचें फोंडे एसोसिएशन एक मनीस आसा आमी आतां तिगूय मेळून एक डिसिजन घेतलें मेळटलें ह्या विकामध्ये एक्शन आमी एक्शन घेतलें. आणि आता घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Fonda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners ₹1 lakh, runners ₹50,000, third chef ₹10,000. Trophy 2-day outside stay. Age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started. Last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319298
or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Nagav Masjid, Ponda, Goa. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. वास्को ते बोगमाळो मार्गावेली जावेद ट्रॅव्हल बस बिरेस्तारा सांजवेळा बोगमाळो इंगरचे लागसरचे देवतेवयल्या मोडणार दावे वटेन उमथल्ल्यान जाल्ल्या अपघातांत 17 प्रवाशी जखमी जाले. तातूंतल्या 6 जाणांक गोमेकोन दाखल केल्यात. बिरेस्तारा सांजवेळार 5:40 वरांचेर हो अपघात जालो. GA02V4352 क्रमांकाची बस बोगमाळो वताली. ह्या वेळार बस प्रवाशांनी गच्च भरिल्ली. देवतेवयल्यान सकयल देंवतकूच मोडणार ती दावे वटेन उमथली. वास्कोच्यान विनोद मेथराचो रिपोर्ट. आमी पळयले ते भशेन आमी हांगा पंचायतीर उबे आसले. जेन्ना पंचायतीर उबे आसता तेन्ना आमी पळयलें हांगा बस पडटा ती आनी हांव आनी म्हाजो कलीग आमचो दुसरो पंच मेंबर क्लाउडी डिक्रूज आमी दोगूय हांगा धांवन येयले. पळयल्यार लोक भितर ब्लॉक जावन उरले. गांवचे लोक सगळे एकठांय जाले आनी गांवचे आमचे यंग यूथ आहा तेणी भितर वचून त्या लोकांक ताबडतोब भायर काडले. लास्ट एक ड्रायव्हर प्रेस जावन उरलो. तो ड्रायव्हराक आमी आतां काडला. जरा 2 जाणां मेजर मार्क लागला. पांय मोडलेले आसा आनी थोड्याचे तकलेक मार लागला, थोड्या बायलांक मार लागला आनी भुरग्यांक. ड्रायव्हर पिल्लो आशिल्लो आनी सदांच हेजे सर्विसी हेजे बस सर्विसा प्रॉब्लम आसा. आमकां गव्हर्मेंटान हांगा जाते बेगीन कदंब सर्वीस दिवची. मायनिंग चालू असताना म्हालाची येरादारी केल्ल्या सुमार 350 ट्रक धन्यांनी उरिल्ले पयशे दिवचे म्हूण साळगांवकर भवना भायर घेराव घातलो. कारापूरच्या रोहन सावयकार ह्या म्हालवाहू कंत्राटदाराक मेळ्ळे उपरांत मुखेलमंत्र्या बरोबर बसका घेवन फुडली कृती थारायतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. मायनिंग बंद आशिल्ल्यान आतां तरी कंपनीन सगळे पयशे दिवचे अशी मागणी ते करतात. तशेंच मुखेलमंत्र्यान ह्या प्रकरणात लक्ष घालून ट्रक धन्यांचो प्रस्न सोडोवचो अशी मागणी तांणी फुडें केल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. तेणी जेन्ना पोरूं तेजे कडेन लोक जमले थंय रोहना कडेन तेन्ना शेयमान तांकां पुलीस सपोर्ट दिलो आनी त्या नंतर शेयमान हेजे कडेन उलोवन आमकां 80% पेमेंट दिलो. त्यानंतर शेयमान हेजेर आमचें लक्ष घालूंक ना. गोर गरिबांक सामकें तिळून दवरपाचें हेंच्यांनी हें केल्लें आहा आनी हेतूर हेंकां आज पर्यंत शेमूय तो पळयना आनी आमचो MLA पळयना. कितें आहा बाबा हें आपूण तांकां सांगलेलें पूण रोहनाक तेणी सपोर्ट दिलो पुलीस पूण आमकां पुलीस सपोर्ट दिवंक ना. आनी आज पर्यंत आमचे आतां इतके पयशे उरल्या किंवा 45-40 लाख ते हे कंपनीक कित्याक शेम उगी रावला विचारपाक जायना. हे शेमान विचारपाक जाय. जेन्ना आमी पेमेंटा खातीर 4-5 राती तेंगेर रावले तेंचे थंयसर घरा कडेन रावले थंय 4-5 राती रावले म्हणजे डे नायट अरावंड 5 डेज सुमार रावले. तेन्ना मागीर प्रमोद सावंत न्हू प्रमोद सावंत बी येयलो आनी आपूण करून घेता म्हणून सांगले बी आनी घेतले ते 80% करून 20% ते गजालूच ना. मागीर आतां एकाय शेम आमचो MLA जबाबदार ना आनी शेमूय जबाबदार म्हणजे आमी गरिबांक कितें करतले आमी फुडें आतां कितें करतले तें तुमकां सांगता. फुडें आमी तर न करतले जाल्यार पयलीं शेमा कडसून येतले परत पूण हेजेर आरोप करतले. आमकां आरोप ना आतां सद्या पयलीं रोहना कडेन वचून रोहना विचारतले. आतां ही कंपनी इतली फटिंगिरी उलयता फायली हिशोबाच्यो त्या ट्रान्सपोर्ट हेजे कडेन म्हणजे हेजो अर्थ कितें ना. आनी एक म्हणजे आतां ट्रककार सगळे त्रासाना आनी जर केल्ल्या कामाचेच जर पयशे मेळना जाल्यार ताका अर्थ कितें. आनी इवन आमी सगळे गोंयकारूच भायले मनीस ओनर गोंयकार आमी कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार. आतां फाल्यां आंध्राचे फटयता किंवा केरळचे फटयता किंवा भायले ती गोश्ट वेगळी. गोंयकारच गोंयकाराक फटोव लागलो जाल्यार हे वेगळे न्ही. आनी म्हाका दिसता हेतूर मनोहर पर्रीकार प्रमोद सावंत हेणें लक्ष घालून हो प्रश्न सोडोवचो. आनी एक किंवा 2 मनशाचो हो प्रश्न ना. 350 लोक म्हणजे 350 ड्रायव्हर आयले 600-2-3 हजार कुटुंब हेचेर पोसता आनी एक म्हणजे आज भरपाक कोणा कडेन बँकेक हप्तो भरपाक पयशे ना आनी तितूर जर हो कितें पेमेंट जर येयलो थोड्यांचे कितें चवथीक सुद्दां लोकांनी येवन देड दीस म्हणजे वेवस्थीत जावंक ना लोकांचे. आनी त्रासान आसतना जर लोकांक पेमेंट मेळना जाल्यार कितें फायदो हा काम करून अशें म्हाका दिसता CMान हेचेर बेगीन हें काडचें. CMाक खबर आसा सुद्दां जाल्यार म्हाका खबर ना पूण एक आमी CMा कडेन मागीर निवेदन करतले. कडेन वयतले मरे आमी रोहन सावयकर कारापूर रावपी तो कारापूर. आतां वयतले आमी तो पळय कितें सांगता तो पळयतलो नाल्यार मागीर आनी आनीक काय उपाय ना. सावळकाराच्या ऑफिसा कडेन जास्तूच कितें येवंक नाका म्हण विचारता अनिल शेठ. तेन्ना तुमी कित्याक येवंक ना आतां येयला काय विचारता तो आमकां. मागीर हेजो अर्थ कितें आहा
ते आमी एक रिक्वेस्ट एका मेळटलो जाल्यार कमीत ते 15 ते 20 फावटी घालच्यो पडटा म्हणून आमी आनी वर्सभर मेळना जाल्यार वर्स सांगत वयतले हेज्याच दारान न्हू कवा मेळटले. आमी एक रिक्वेस्ट करता एक फावट मेळपाक 20 लक्ष घालून आमचे हे ट्रक ओनर जे त्रासान पडल्या तांकां सेफ करूं. शुक्रारा सकाळी 5:30 वरांचेर मडगांवचे नवे मार्केटांतले सालसेट फार्मासीक अचकीत उजो लागलो. ह्या उज्यान फार्मासीच्या वखदांचो लासून गोबोर जालो. फार्मासीच्या पयले माळ्यार हो उजो लागलो. ह्या उज्यान लाशिल्ल्या वखदांक लागून फार्मासीच्या धन्यांचे सुमार 1 लाखा वयर लुकसाण जाला. शॉर्ट सर्किट जावन हो उजो लागला आसूं येत असो दुबाव आसा. ह्या घटनेची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उज्याचेर नियंत्रण हाडले. मडगांवच्या मंदार नायकाचो रिपोर्ट. आमी रोखडे येवन काय म्हणटर एक बरें आशिल्लें म्हणजे फायर ब्रिगेड आयिल्ले आशिल्ले ऑलरेडी. मागीर थँक्स टू सम पीपल हू हॅड ऑलरेडी इन्फॉर्म्ड सम पीपल. बट आतां वयलो फ्लोर इट लुक्स लायक फुल्ली डिस्ट्रॉयड टोटली. सो एक्झॅक्ट लॉस वी कॅनॉट रियली एस्टिमेट. मे बी 1-2 दिसांनी कळटलें. क्रिकेटूय बी काय एसेस करपाक पावना. इट मायट बी शॉर्ट सर्किट, इट मायट बी इनवर्टर, काय बॅटरी कितें कांयच सांगपाक शकना आमी. इमिडिएटली हांगा सो हांगा पावतकीर हें लॉक आशिल्लें दोनी सायडीक आनीक आमकां ओपन करपाक कांयच येना. सो आमी हाडलें कटर घेवन ओपन केली लोकां तरी पूण कांयच येना. मागीर पुलिसांनी कितें सांगलें दिसता ओनराक आनी ओनर मागीर पावलो. तो मेळून खूब लेट जाल्लो असो सगळ्यांच्यान दवऱ्यात जालो वयले सायडीक मेळटली. सो मागीर ओनरान ओपन करतकीर आमी फायर फायटींग सुरू केलें. आणि आता परतून एक पाट घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. Goa State Cooperative Milk Producers Union, Goa Dairy, serving fresh milk since 1984. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानूच वाचूंक जायना. पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Pardes, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 1149 विसवा उपरांत तुमकां येवकार. गोंय वैजकी महाविद्यालयान पदव्युत्तर वैजकी अभ्यासा खातीर लागू आशिल्ली नीट म्हळ्यार राष्ट्रीय पात्रताय प्रवेश परीक्षा रद्द करपाच्या सरकाराच्या निर्णयाची चवकशी करची अशी मागणी काँग्रेसीन लोकायुक्ताकडेन केल्या. काँग्रेसीचे म्हणयारे सुदीप तामणकर हांणी हे विशीं लोकायुक्ताकडेन कागाळ दाखल केल्या. ह्या प्रकरणात मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर, भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार, मुख्य सचिव बी विजयन, भलायकी सचिव परिमल राय, अतिरिक्त भलायकी संचालक दत्ताराम सरदेसाय
सरदेसाय, गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे डीन डॉक्टर व्ही जिंदाल, ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णी, गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू डॉक्टर सतीश शेटये आणि विद्यापीठाचे कुलसचिव वीरेंद्र कामत हांचे आड ही कागाळ केल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. We have asked for investigation of call details also in the because who has called up whom, because it's a question of one day, letter going, all these things are process of just 1-2 days. And what I am saying is why the Chief Minister is playing with the lives of students and education field. It's below average that is expected from a person who is supposed to perform, who calls himself IIT Chief Minister. The Chief Minister Manohar Parrikar, Lakshman Pasekar, Health Minister, B. Vijayan, Chief Secretary of Goa, Parimal Rai, Secretary, Goa, Sardesai, Additional Secretary, Dr. Jindal, Dean JMC, Atmaram Nadkarni, Advocate General, Dr. Satish Shetty, Vice Chancellor, Dr. Virendra Kamath, Registrar. And the prayer is, that is, Honorable Ayukta, you want me to read the whole thing? Points if you... Okay, points. 1. Inquiry, conduct thorough inquiry into the actions of the respondents with regards to admissions, postgraduate courses in JMC. Appropriate directions, summons, everything to the respondents. To see that proper action orders are given on the facts and circumstances as far as the interest of justice and upholding the law. It is a pending inquiry that Lokayukta take custody of all the files, all the relevant details as far as from the Health Minister, from the Chief Secretary, from everybody, the MC, Dean, Advocate General and the Goa University. Then to issue, this is the most important thing, to call for all the phone details, records of respondents of the entire period between 1/5/2013 to 30/8/2013. To establish the nexus between the various respondents, to conduct thorough inquiry, report and initiate whatever deemed to be proper action, and investigations on actions of the respondents in light of the scathing observations and censure by the Honorable Supreme Court against the functionaries of the government as pertaining to judgment 30/8/2013. ब्रेस्तारा 11 दिसाचे गणपतीचे मोठे थाटान विसर्जन जाले. घरान पुजिल्ले गणपती बरोबर सार्वजनिक गणपतीचे विसर्जन जाले. मडगावचे 11 दिसाचे सार्वजनिक गणपती मोठे उमेदीन आणि भक्तिभावान पावयले. गणपतीच्या विसर्जनाक लोकांनी मोठे प्रमाणात हाजिरी लायिल्ली. मडगावच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. छलकती गणपति बाप्पा मोरिया, मोरिया रे मोरिया, गणपति बाप्पा
स्वामी गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया शिव जी के तुम हो नंदन गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया पार्वती के हो अति प्यारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया रिद्धि सिद्धि के तुम हो दाता गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया कृपा दृष्टि जो करते हम पे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया कष्ट मिटाते प्रभु हमारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया भक्त आपके ही गुण गावे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मूषक आसन पर हो शोभे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया गजानन स्वामी हो हमारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया लंबोदर पीतांबरधारी गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया सुंदर रूप मनोहर जिनका गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया हाँ आँखों से है प्रेम छलकता गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया कांधे तुझ जने साजे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया चतुर्भुज हो स्वामी हमारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया एक हाथ में अंकुश धारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया हाँ दूजे पे है मोदक धारे गणपति बाप्पा मोरया मोरया रे मोरया गणपती बाप्पा मोरया आणि आता खबराचित्र सोपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. एसिड विक्री नियंत्रीत दवरपाक वीख बाळगप आनी विक्री कायदे 2013 अंमलबजावणी जिल्लोधिकारी मिहीर वर्धनान दिल्या म्हायती. मनोरा रायते नुव्या रस्त्यार जाल्ले ह्या भिरांकूळ दुचाकी अपघातांत 2 जण आत्ताक सोंपले. आनी बशीचो टॅक्स वाडयिल्ल्यान बशीकार चाळवले 8लो टॅक्स दवरपाची मडगांव फाट्याचे बस धनी संघटनेची मागणी. आनी याचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.